हांव 11 नोव्हेंबर 2025 म्हाका 50 वर्स भरतात. पयले सादेर हांव देवाक आर्गां दितां, दिनवासतां, कित्याक ह्या संवसारांत म्हाका 50 वर्सां देवान दिलीं म्हणून. तेच भाशेन हांव म्हगेल्या आवय बापायक दिनवासी म्हाका ह्या संवसारांत हाडून. आनीक जेन्ना मनीस संवसारांत येता तेन्ना कसलो तरी एक विचार त्या मनशाच्या मनान आसता. आनीक जायत जाण फुडें ते विचार सक्सेसफूल कोताय. बहुत जाणांक आदार मेळटा लोकांचो, देवाचो. हे जे विचार तेंचे मनां आहाय ते सक्सेसफूल करपाक. आनीक तेच भाशेन म्हाकाय देवाचो आदार मेळ्ळो, मागीर फॅमिलीचो आदार मेळ्ळो. आनीक जेन्ना हांव पॉलिटिकल कॅरियर केलो चालू करता तेन्ना म्हाका केपेकारांचो आदार मेळ्ळो. सो हे विचार जे आशिल्ले राजकारणांत येवपाचे हे जायत ते फाटीं वर्स पयलीं 1999 कॉमेस जाले जेन्ना हांव पयलेच फावटी पंच जालो विलेज पंचायत फातोर्पा किट्टल ह्या पंचायतीचो. ते थोडे काळाक सरपंचूय जालो, मागीर उपसरपंचूय आशिल्लो दुसरे टावाक. आनीक पॉलिटिकल कॅरियर केलो चालू केलो. सो दीस वॉज द बिगिनींग ऑफ अ पॉलिटिकल कॅरियर जेन्ना हांव पंच जालो. जेन्ना 2 टर्म हांव पंच जालो तेन्ना हांवें मागीर गॅप घेतलें. तेच फाटल्यान गेलो भाव सेंजल डिकोस्टा हे पंचायतीचो पंच सदस्य जालो. आनीक हांव पॉलिटिक्सान मातशें पयस आशिल्लो. बट सोशल कार्य, सोशल फिल्डांत हें काम हांव चालू आशिल्लें. कित्याक हांव बरो पैकी धंदो करतालो. म्हगेलें कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी आशिल्ली, अजून आसा. हॉटेल इंडस्ट्री, हॉटेल गेली हॉटेलय आसा. सो सोशल कार्य चालू आशिल्लें. जेन्ना 2019 जेन्ना हिंगाचो पयलो एक्स MLA काँग्रेस सोडून BJP गेलो तेन्ना एक वॅक्यूम जालो काँग्रेसा वोटरां मदें. आनीक लोकांक विचार जालो की आमी काँग्रेस सीट केपेंच्या मतदारसंघ हें आमी अशें वगळावपा दिवपा न्ही. थोडे जाण बरे मागपी म्हजे बरें येयले. तसोच तेन्ना आमगेलो त्या टायमार तेच फाटल्यान लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब दिगंबर कामत हो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आशिल्लो 2019 जेन्ना हो पयलींचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन BJP गेलो तेन्ना दिगंबर कामत लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो. ताणें म्हाका परतून मुद्दमेन म्हाका मेळ्ळो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो वेल्टन आतां केपें मतदारसंघांत आमगेलो एक काँग्रेसाचो जे फ्लॅग आहा तो परतून आमी हाडपाचो केप्यां. आनी वेन ही इन्सिस्टड आनी म्हणलें तूं मुखार वच काम कर, आमी तुजे बरो आहाय. हें म्हणटकच जेन्ना हांवें फूल फ्लेज म्हाका सदां जेन्ना कोवीड जालें 2019 आनी 20 दॅट टायम कोवीड स्टार्ट जाता तेन्ना हांवें म्हगेलें काम कार्य चालू केलें. ड्युरींग कोवीड आय ट्राय टू गीव माय बेस्ट. कित्याक म्हाका थोडे रिसोर्स आशिल्ले. हे रिसोर्स हांवें जे लोकांक जे गरिबां कोणाक एसेन्शियल कमोडिटीज मेळना न्हू तेन्ना हांवें जायत पाट पयले. ऑक्सिजन सिलिंडर्स आमी जायत जाणां पावले. जेन्ना एम्बुलन्सां सुविधा नाशिल्ल्यो तेन्ना आमी लोकांक हेल्प केलो. सो इट्स ऑल स्टार्टेड इन 2020. फूल स्विंग आमी काम करीत रावले. आनी म्हाका दिसता ती पावती लोकांनी म्हाका 2022 दिली. आनी जेन्ना आमदार जालो भरपूर 3700 मतां लीड येयन केपेकारान म्हाका आमदार म्हूण निवडून हाडलो.
म्हगेले एक विचार आशिल्लो की केपें कशें मुखार व्हरप आनी आमी तेन्ना एक स्लोगन दवरलो केपें नंबर 1 म्हणून. आनी हे विचारान आमी लास्ट 3.5 वर्सां काम करीत आहाय. ते म्हणटू मागीर हॉस्पिटल जावं, हेल्थ सेक्टरा जावं, एड्युकेशना जावं, इन्फ्रास्ट्रक्चर लायक बेजीक नेसेसिटीज, रोड्स जावं, तुगेले इलेक्ट्रिसिटी जावं, उदक जावं, सॅनिटेशन जावं, हे आमी काम स्पोर्ट्सान आमी काम करीत आशिल्ले. आनी थोडे आय वोंट से 100%, बट डेफिनेटली टू very good extent we have given our best to Kepenkars. केपें जे सगळी स्कूल आशिल्ली गव्हर्मेंटाचे हायस्कूल, प्रायमरी स्कूल, अंगणवाडी ह्यो कसले हालत आशिल्ल्यो. आमी सरकाराच्या दबावान ही प्रायमरी स्कुलां, हायस्कुलां, अंगणवाडी ही ऑलमोस्ट 100% आमी रेन्युवेट केली, रिपेर केली. कित्याक लोक म्हणटालो हे गोरवान व्हड तरी बरो आहा. रिपोर्टरांनी म्हणलें, तुवें म्हणलें आमगे शाळेची परिस्थिती साक बिकट आहा. जायत पळयन हांवें म्हगे स्वताचे पयशे म्हूण हांवें प्रायमरी स्कुलांय बांदलां. लास्ट एक म्हयनो पयलीं आमी काजूवाड्यान मोरपिला हिंगा स्वताचें जे ऑलमोस्ट 35 भुरगीं शिकताय ते स्कूल हांवें स्वता बांदून दिलां. जमीन गव्हर्मेंटाक डोनेट केली गांवच्या लोकांनी लास्ट 30 years, बट स्कूल बांदूना. सो आय हॅव कन्स्ट्रक्टेड दॅट स्कूल. तेश कोन्न आमगे बांदताय. आनी जायत पळयन आंगणवाडी बी स्वता पयशांनी रिपेर केले, बेंचीस दिले, तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलां. सो ही आमगे एक विचार आशिल्लो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट भुरग्यांक कशें शिक्षणीक करचें म्हणजे एड्युकेशन कशें दिचें. बिकॉज आमगेले जायते लोक आहा जे आमगेले बांदवाय फ्रॉम रुरल एरियाज तांकां प्रॉपर शिक्षण मेळना. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट खंयचोय तरी एक गांव, गोंय, आमगे देश मुखार जाल्यार एड्युकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हेजेर हांवें भर केलो आनी आमी एड्युकेशनान म्हाका सदां कशें भुरग्यांक हेल्प करपाक हें केलें.
मागीर आमी हेल्थ सेक्टर हावस आमगेले बारशें एक वाड्यार थिंगा सारकें एक जमीन आशिल्ली बट प्रायमरी हेल्थ सेंटर थिंगा भुरग्यांक लोकांक नाशिल्लें तें आमी तयार करून दिलें. तेच फाटल्यान आमी बाळ्ळी जायतें उदारगत केली जे आमगेले बाळ्ळी हेल्थ सेंटर आसा थिंगा अजून वी आर नॉट सेइंग 100% जाला बट जायत्यो वस्तू नाशिल्ल्यो लायक एम्बुलन्स बारीक बारीक फेसिलिटीज नाशिल्ल्यो त्यो डायलिसीस युनिटूय आमी वाडयली घालपाक सुबेज करपा लागली. मुखार आख्खे सरावंडींग एरियाज ऑफ द प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी क्लीन करून घेयले. हेवूय आमी काम केलें. तर स्पोर्ट्स म्हणल्यार म्हाका केपेंच्या मतदारसंघाक स्पोर्ट्स फेसिलिटी एक केपें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सून कांयच ना आनी तेवूय इज इन अ व्हेरी बॅड पॅथेटीक स्टेट. ते आमी टायम एंड अगेन पयलीं बाब गोविंद गावडे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसलो तेन्नाय आमी सांगताले आनी बाब रमेशाकूय सांगलां हे फेसिलिटी थिंगा जावं स्विमींग पूल जीम टॉयलेट फेसिलिटीज ग्रावंड हे सारकें बॅड आहा. कितें जालां आमी सरकारा आमी म्हणटू नाय ऑपोजिशन आय बट हांव सदां सांगता केपेकारांक कित्याक डिप्रायव करचें बेजीक फेसिलिटीच्यो आनी हे मुद्द्याचेर हांव सरकाराक मागता आनी आमी स्पोर्ट्सान कशें भुरग्यांक हेल्प करतले कशें भुरगीं मुखार येतले हे आमी विचार घेयत आसाय. कित्याक सांगता जेन्ना नॅशनल गेम जाल्यो स्पोर्ट्स जाले हे वाठारांतले हे जे भुरगे जावं केपें मतदारसंघ जावं तूं काणकोण सांग्या हिने खेडेगांवांत हे भुरगे मॅक्झिमम मेडल घेयले विदावट बेजीक फेसिलिटीज कित्याक ते तांकां ताकद आसा ते व्हेरी हेल्थी स्ट्रॉंग तेगेले कितें जालां ते काम करून येयलो म्हणजे गांवचे हे बाकी सगळे मजबूत भुरगे बट सरकार खंय तरी हाटी पडा तांकां आदार करपाक. सो स्पोर्ट्सान आमी जायतो भोर घेताय. तेच भाशेन मागीर तुगेले ओवरऑल डेव्हलपमेंट कितेंय तरी लायक नेटवर्क कनेक्टिविटी आमगे मोरपिला म्हणटो इतल्या वर्सां टावर नाशिल्लो आमी टावर थिंगा इन्स्टॉल केला 1200 टावर घायला थिंगाय जातलो तो. इलेक्ट्रिसिटी maximum work we have done with our like 3 panchayats around Bitul Nakeri जावं खोला जावं फातोर्बी जावं आमी ही कामां इलेक्ट्रिसिटीचे कामां करून गेले इतली वर्सांनी ऑलमोस्ट आफ्टर लिबरेशन म्हाका सदां 60 वर्सांनी आमकां लायट पयलीं कंडक्टर घायलो ते खोला म्हणल्यार तिने आनी बेतलां आमी ते रिप्लेस करून गेले न्यू ट्रान्सफॉर्मर्स घायले ऑलमोस्ट मॅक्झिमम काम आमी डेफिनेटली सरकाराच्या दबावान आमी ही काम करून गेले. हांव आमचो MLA बॉब एल्टन डिकोस्टा हांकां तांच्या 50व्या जल्म दिसाक उणवीड पळयता. आमच्या आमदारान जंय फुडार आसा थंय चड लक्ष दिना चड इन्वेस्टमेंट केला. देखीक गांवांनी झाडां वाडपाची आनी झाडां म्हणल्यार फुडार हातूंत आपले पयशे मोडून आमदारान लोकांक झाडां वाटल्यात. दुसरी गजाल म्हणल्यार गांवांत जे रस्ते नाशिल्ले थंय रस्ते पावोवपाचे जावं मोरपिला सारक्या गांवांनी वणटें ते मोरपिल्ला ह्या गांवांनी लायट नाशिल्ली रस्ते स्ट्रीट लायट नाशिल्ल्यो हांगा स्ट्रीट लायट घालपाचें पयलीं काम केलां. आनी म्हत्वाचें काम म्हणल्यार गांवांनी शिक्षणीक मळार भरभराट जावची ह्या उद्देशान हातभार लायला. देखीक आतां काजूवाडा हांव बरें पयलीं 2003 2004 हांवें काजूवाडा शाळेचें रिपोर्टींग केल्लें तरीक आसतना त्या इस्कुलाचो प्रश्न सुटावो जावना. तो आमदारान आपले पयशे मोडून सामको गोटे सारकी परिस्थिती आशिल्ली भुरग्यांक बसपाची ती ताणें सामकी आपली पयशे मोडून तें इस्कॉल बांदलां. जावं मागीर आमगेले पाडी इस्कॉल जावं मरपिल्ला इस्कॉल मागीर इस्कॉल आशिल्ली ती अपग्रेड केल्यात. हांव महेंद्र गोसावी पयलीं सुवातेर आमचो केपेंचो आमदार डायनामीक एल्टन डिकोस्टा हेज्या बर्थडे खातीर हांव विश करतां
ताका बरें आयुश्य आरोग्य आनीक बुद्धी दिवची। आनी तशेंच हांव सांगूं सोदता डायनामीक कित्याक म्हटलां तर डायनामीक आख्खे गोंयांक खबर आसा की तो कसो कार्य करता। जे बारीक बारीक स्कुलां आसा ज्यो पळय गव्हर्मेंट फंड प्रोवायड करपाक शकना ती स्कुलां तेणी आपणाचे स्वताचे पयशे मोडून स्कूल बांदले कडेन आसा, भुरग्यांक शेल्टर दिल्ले कडेन आसा। तशेंच जे पळय कोण गरीब आसा जे घर बांदपा जायना झोपड्यां रावताले तांकां तेणी घर बांदून दिल्ले कडेन आसा। तशेंच आमचे पारंपारीक गांवगिऱ्याचे वाठारांत जे मांड आसा देवाचे जी बारीक बारीक देवळां आसा थंय तेणी तें रिनोवेशन जावं ब्युटिफिकेशन केल्ले कडेन आसा। हो तेजो बरो हें कार्यक्रम आसा आनी तो बरो उद्देश आहा। ताका लागून हांवें ताका डायनामीक असो म्हटले कडेन आसा। आनी तशेंच जे कितें तो जे करता ते फुडले विचार करून करता। तो सदांच सांगता व्हडली श्रीमंत मनशाक कोणी सॅल्यूट मारता म्हणटा पूण गरीब मनशाक तो सॅल्यूट मारपा जाय तांकां पळोवपा जाय म्हणटा। हो तेजो हो उद्देश आहा, तो बरो उद्देश आसा। आनी तशेंच हांव ताका परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका विश करता ताका बरें आयुश्य आरोग्य आनी यश दिवचें आनी अशेंच तुजे जी सोशल सर्वीस आसा सामाजीक कार्य आसा तें बरे भशेन फुडें व्हरचें। केपें मतदारसंघाचो आमदार एल्टन डिकोस्टा हो 50वाचो वाडदिवस सादर करपाक आमी सगळे कार्यकर्त्यांनी एक निर्णय घेतला आहा तो 11 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसाक आमी सगळ्यांनी कार्यकर्त्यांनी एक निर्णय घेतला की तेजो एक भरभराट असो आमचो सेलिब्रेट आमी करचो अशें ठरयलां। कारण हो आमदार केपेंचो आमचो एक बारीक नदरेन तो काम करता डेव्हलपमेंटा मार्फत जावं एक काम करपाक एक पद्दत बरी आहा। म्हणटकीर ते खंय तरी पार्ट जाता तो बरें करपाचें पयलीं तेगेलो स्टँड आसता। त्या हायस्कूल मागीर निदान एक मागीर पाडी हायस्कूल म्हणटा पयलीं सामको खूब जाणां म्हणलो गोरवांचो गोठच जाल्लो आनी दिसतालें खंय पळोवपाक पूण तेणी आपल्या भाशेन एक फुडाकार घेवन आज तें कशें जाल्यार ते हायस्कुलाक पळयलेल्यार एक पळोवपाचें सारकें हायस्कूल दिसता। तसो वावुला सारक्या एक कितलींशीं वर्सां जालीं रोड नासलो तो डांबरीकरण करपाक तेणी फुडाकार घेवन डांबरीकरण केलें तेणी। तसो आतां बारीक बारीक कामां तेणी देवळाचें म्हणपाक तेणी देवळाचें काम केलां। अशें करून तेणी बारीक बारीक खुबशीं लोकां हातभार लायला। जणू काय तेणी सरकारा मार्फत म्हळ्यार जायनासतना केलें तेणी स्वता ओन तेणी आपूण करून तेणी दिल्ले लोकांक दिल्ले कडेन आसा। ताका लागून हांव आमदाराक एक हांव बरें म्हणपाक शकला की तेजे कांय वायट विचार तेजे तकलेंत केन्ना हाडना तो। आनी म्हाका लेगीत म्हणटा की वायट सरपंच म्हणटा म्हाका वायट केन्ना विचार मनशान करच न्हू। बरें कोणालें गायडलायन दिवचें, बरें विचार करचो, बरें विचार लोकांक भुरग्यां वांगडा सांगचें होच तेगेलो एक प्लस पॉयंट आहा। ताका लागून हांव ह्या केपें आमदार आमचो एल्टन ताका हांव मना काळजांतल्यान ताका हांव देव बरें कर म्हणटा की तेगेलें आयुश्य जावं तेगेलो बरे भाशेन तेगे फुडाकार जावचो आनी लोकांक बारीक सारीक लोकांक ताका बरो सहकार्य करपाक ताका तेगे हातभार लागचो इतलें हांव ताका देवा कडेन मागतां। वल्लभ प्रभुदेसाय केपें वार्ड नंबर 9 म्युनिसिपल एरिया हांव जावं बाय दिवपाक कारण म्हणल्यार आमगेल्या मंगळाराक 11 तारखेक आमदार हाजो 50वो बर्थडे जाता ताका हांव पयलीं सद्या विशीस करता। विश यू हॅपी बर्थडे टू यू आमदार बाब आनी तूं आरोग्य आयुश्य हें देवा कडेन मागता सदां मेळचें आनी तुजें नंबर 1 केपें हातांत घेतलां हें करपाक तुका सदां फुडाकार आसता आनी ताची करपाक आमी आसचें अशें हांव मागता देवा कडेन। आनी तशेंच जे 3.5 वर्सांक आमदार म्हणून ताणें काम खूब कितें केलां। एक म्हणल्यार तुका शाळा भुरग्यांनी इम्पॉर्टंट शाळा ती शाळा रडटाली ताका ताणें रिपेर केली आनी ती शाळा बरे भशेन केली। तशेंच कोणा ज्या ज्या भागांत उदक ना त्या उदकाचो ताणें वेवस्था केली। आनीक ज्या कडेन तांकां कोणाक रस्तो ना ते रस्तो केली। ज्या इतली जवळ 30 वर्सां सुमार ते कांयच कोणें पळयलें ना पूण ह्या 3.5 वर्सां ताणें बेजिकली जे लोकांक जाय तें केलें। कोणाक गव्हर्मेंट जॉब जाय ते आतां ना तरी पूण ताका कामां अडथळे येवपाक जाय म्हणून गव्हर्मेंटा पूण सर्वीस लायली। ते बी हांव एल्टन बापायक उपकार मागता की ताणें जे फोर्स केलो म्हणून लोकांक जॉब तरी मेळ्ळे। सिमतऱ्यो हातांत घेतली ताणें म्हाकाय मुगेली बी केपें कोणी इतली सिमतर ताणें सांगलें सगळें जालां फक्त एक थोडी नोती कितें उरली म्हूण उरलां। म्हणजे अशें आमदारान आमचे खातीर खूब केलां आनी हांव त्या आमदारा असो आमदार म्हणटा की
आनी म्हाका दिसता गोंयांत असो येवन 30 वर्सां कोणी केलो नासतलें पूण ताणें केलो आनी अजून तो एफर्ट्स घालता शाळा म्हूण तुगे रस्ते म्हूण आमगे ही बाजारांतली ही जी खळी आशिल्ली उदक व्हांवतालें तें उदक व्हांवन तें खूब जाणांनी कितें केलें फोंडप आनी वाट दिवप पूण ताजी उपाय कांय कळना पूण ताणें ती ड्रेनेज बांदपाक घेतली आनी ती ऑलमोस्ट अर्दी ड्रेनेज जाल्या आनी ती फूल जातली अशी आमदारान 10 जाणां कितें जाता तें विचार करून गेला हर्शीमॅन मनीस जिते आसतना पावता म्हणना मरतकीर बी हर्शीमॅन कोणीय समज जर हर्शीमॅनाचेर समज जर गरज आसा राती पासून फोन मारले जाल्यार तो बिलसान म्हूण एक आमगेलो म्हजे फ्रेंड जावन आमचो गांव भाव ताका धाडटा आनी तांगे वेवस्था करता असो आमचो आमदार आनी आमदारा ह्या 3.5 वर्सां इतली करता जाल्यार आनी समज कितली वर्स म्हळ्यार कितें जायना तुमी चिंतपा जाय आनी हांव अशें म्हणून परत एक फावटी आमदारां सगळीं केपेकाराच्या वयल्यान विश हॅपी बर्थडे टू यू म्हणटा आनी तुका अशेंच आरोग्य आनीक आयुश्य दिवचें आनी हें भरभराट केपें केपें नंबर 1 करून दाखयता हें म्हाका गृहीत धरता आनी हांव सांगना की हें तो करतोच. इतली वर्सां एक मतदारसंघ हे फाटे आशिल्ले पीपल सरकार दिसता खंयचोय सरकार हांव सरकार म्हणा पयलें काँग्रेसाचो सरकार आशिल्लो आनी आतां बीजेपी सरकार बट सरकार आशिल्लें म्हूण जायना कोण रिप्रेजेंट करता ते मतदारसंघ तेणें सरकारा मुखार हाडपा पडटा बाबा ह्यो फेसिलिटी आमकां नाय पयलीं डेफिनेटली काँग्रेसचो सरकार आशिल्लो तेन्ना लोकप्रतिनिधी कोण आलो तेन्ना कडेन सरकाराक नदरेर हाडला आसले आमी आतां काँग्रेस आहा सरकार बीजेपी आहा बट आमी बीजेपी सरकाराक दाखोवन दिला बाबा हे लोक हे लोकांक केपें मतदारसंघात हिंग फाटी आहे आनी इट इज द रायट ऑफ आर केपेकार्स टू गेट दीस बेसीक फेसिलिटी सो हे विचार केले आमी सरकाराक दबाव हाडून आमी इलेक्ट्रिसिटीची कामां पण घेतली कित्याक अंडरग्राउंड जाला आतां मेन एचटी लायन आख्खे खोलाक अंडरग्राउंड जालो फूल कंडक्टर चेंज जाले आमगेल्या फातोरपे हाटीर बोरपिला ते सायडीन म्हाका दिसता केन्नाय स्ट्रीट लायट म्हणटे रस्त्यार नाशिल्ली दोंगरान लायन जाली आमी ती स्ट्रीट लायट घेवन गेली वन डे म्हणल्यार ती फूल स्ट्रीट लायट केली बारशें आतां आमी जाय पडे स्ट्रीट लायटाचो प्रोजेक्ट टेंडर जाले तेवूय काम जावपा वावुला म्हणटा थिंगा रस्तो नाशिल्ले तो आमी रस्तो करून दिला म्हणटा हांव कितें म्हणटा कसलो खंयचोय सरकार जावन तूं इट इज आर लोकांचो बेसीक रायट टू हॅव ऑल दीस नेसेसिटीज ह्यो गोश्ट इट इज नॉट अ लग्जरी आतां लायट म्हणटा एक लग्जरी न्हू मोबायल म्हणटा एक लग्जरी न्हू एक नेसेसिटी सो मोबायल आहा बट चार्ज करपा पयलीं वावुला लोक सकयल बारशेन चार्ज करताले ही परिस्थिती आशिल्ली आमगे लोकांची सो हे सगळें तकल्यान दवरून आय फेल्ट दॅट आय शूड वर्क फॉर द पीपल ऑफ केपें कित्याक केपेकारान म्हाका भरपूर विश्वास निवडून हाडून बरो करता म्हणून जेन्ना डिफेक्शन जालें ते आमी लोकां बरोबर रावले आमी खंयच्यानी उडी मारला गेले कित्याक लोकांन एक आयडियोलॉजी एक एल्टन काँग्रेस म्हणून वोट केलो सो आमी आनी चड करून देवाक जेन्ना आमी उतर दिल्लें हें आमी पाडे कित्याक हांव थोडे प्रिंसिपल आसलो मनीस आनी डेफिनेटली वीथ ऑल दीस आय फील दॅट वॉट एवर बेस्ट I could give to Kepekars I am giving and in future देड वर्साला हांव दिता रावतलो सी केपेकारांक एकूच मेसेज दिवपाक सोदता की आमी एकवट सांबाळपा जाय जेन्ना आमकां कोणूय लोक डिवायड करता बेस्ड ऑन कास्ट क्रीड रिलीजन हे जर खंयचेय राजकारणी पार्टी जावन आपणा फायद्याक लोकांक डिवायड करताय हे आमी डिवायड आसना तुमी म्हजेर विश्वास दवरला आनी म्हाका विश्वास दवरून आमदार निवडून हाडा होच विश्वास दवराय डेफिनेटली 27 आमगेलो सरकार जातलो एंड वी विल बी इन द गव्हर्मेंट एंड वी विल मेक शुअर जें काम पेंडींग आहा आतां 2027 म्हणल्यार 27 उपरांत आमी हें काम करून दाखयतले कित्याक वी वॉन्ट आर प्लेस आर मतदारसंघ केपेकारांचे मतदारसंघ बाकीचे गोंयांत बरी फेसिलिटी मेळ्ळ्या खंयच्याय मतदारसंघात ते भशेन आमी केपेकारांक मेळच्यो दॅट इज माय मेसेज टू केपेकार देव बरो करूं बेटा तुमी म्हाका आमदार निवडून हाडो आनीक डेफिनेटली कोणा जायत जाणांक दिसता की केपें मुखार वयचें सगळे वाठारांनी सो डेफिनेटली विथ युअर सपोर्ट विथ युअर हेल्प आय वील मेक केपें नंबर 1